आज आमी आसात ते मिंग फॉल दाणेवाडी हांगा आसात आनीक आमचे फाटल्यान तुमी पळयतात की हें जें घर आसा हें बंद नासलें. हेंची फॅमिली जी आसा ही सगळी भायर आसा आनी हें बंद घर रातीं 1 ते 2 मदीं चोरांनी फोडलें आनी हे हितूंक जवळ जवळ 4 आरमाल फोडल्यात आनीक सद्याक हितूंतल्यान किती आलमारींतल्यान व्हेलां हें आजुनूय कळना. फक्त एक कळ्ळे कडेन आसा तें म्हणल्यार जीं ब्रासाचे आयटम या भाणां जे तोप तांबयाचे आसात हे व्हेल्यात हे सद्याक कळ्ळे कडेन आसात. पूण बाकी कितें व्हेलां हें आजुनूय कळना कित्याक हांगा आतां फिंगर प्रिंट्स आनी स्कॉट डॉग येवपाचे आसा आनी ह्या दिसान पळयल्यात की डेली चोरी ह्यो जायत आसात आनी चड म्हणल्यार ही बंद घर जीं आसात ही टार्गेट केल्ली वता आनी ह्या बंद घराचेर खंय तरी आतां खूब स्ट्रिक्ट रावचें पडटलें पुलिसेनूय बी आनीक आयडेंटिफाय करची पडटली की कितलीं घरां बंद आसा ती. हांगा सद्याक जे सिनियर सिटीजन बी ह्या घरां रावतात या वेगळे रावतात एकू कडेन रावतात सिनियर सिटीजन तेणी दखल घेवची पडटली आनीक खंय तरी पुलिसेक ना जाल्यार आपल्या शेजाराक एक सांगून दवरचें पडटलें की मातशें लक्ष दवरा म्हणून ना जाल्यार अशें करून हीं घरां जीं आसा हीं अशीं टार्गेट करीत रावतले.